कालच्यान पळयतात की गोंयांत तिसरो जिल्लो म्हणजे थर्ड डिस्ट्रिक्ट हो जावपाच्या वाटेर आनी तिसरो डिस्ट्रिक्ट जेन्ना जाता तेन्ना आमी विरोधक म्हणून ऑपोजिशन म्हणून सरकाराक कांय गोश्टींनी क्रिटिसायज केलात, पूण खऱ्या अर्थान चीफ मिनिस्टराचें आयज हांव अभिनंदन करता, कॉंग्रेच्युलेट करता की तिसऱ्या जिल्ल्याची गरज आशिल्ली आनी third district should been there हो लोकांचो लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो. कारण आमची केसीस ज्यो केप्यां वयता, बाकीचे कडेन वयता, ह्यो चड टायम लागता. सो त्यो टायम लागपाक जायना, त्या खातीर त्यो फाटाफाट जावपाक जाय. आनी जे रुरल एरिया आहा, सांगें आहा, काणकोण आहा, केपें आहा, धारबांदोड आहा, कुडचडीचे लोक आहा, ह्या लोकांचेर अन्याय जावपाक जायना. तिसरो जिल्लो जाय थारलो. हांव चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचें अभिनंदन करता की तिसऱ्या डिस्ट्रिक्टाचें ताणें कॅबिनेट डिसिजन घेतलां म्हणून. त्याच बरोबर म्हजी एक मागणी सबंद सांगें वासियांच्या बरोबर गोंयच्या मुखेलमंत्र्या लागीं की ताणें तिसऱ्या डिस्ट्रिक्टाचें थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो आतां जातलो ताजें हेडक्वॉर्टर जें आहा हें सांग्यान जावचें आनी सांग्यार हें हेडक्वॉर्टर येवचें. तर सांग्यार हांव हेडक्वॉर्टर कित्याक म्हणटा, आयज पासून सांगेकारांनी जायते सॅक्रिफायस हे गोंयच्या स्टेटीक केल्ले आहा. ते मागीर डॅमा खातीर आपली जमीन दिवन आसतली. आयज सुद्दां मायनींग रेविन्यू आमकां आमी भरभरून सरकाराक दिलो 2012च्या पयलींतल्यान कितलींच वर्सां, पूण केन्नाच इन रिटर्न आमकां जाय तशें कांय जालें ना. पूण डॅमा खातीर आमच्या लोकांनी सॅक्रिफायस केले, पूण इन रिटर्न आमकां जाय तशें व्हडलोसो विकास त्या मतदारसंघान जालो ना. प्रत्येक सरकारान हाजेर दुर्लक्ष केल्लें आहा. सो म्हजी एक मागणी सरकारा लागीं, it's a time that government should felicitate people of Sanguem आनी Sanguem taluka with a headquarter of a third district. ह्या तिसऱ्या डिस्ट्रिक्टाचें हेडक्वॉर्टर ह्या सांग्यार जावचें अशें गोंयच्या मुखेलमंत्र्या लागीं म्हजी मागणी आहा, विनंती आहा. हांव मागता सबंद सांगें वासियांच्या नांवान की तिसरो जिल्लो हाजें हेडक्वॉर्टर हें सांग्यार जावचें आनी हें सांग्यार जाता आसतना कोणाक त्रास ना. कुडचडे आहा, केपें आहा, जावं धारबांदोड आहा, काणकोण, लोकांक सगल्यांक तें बरे रितीन फिजिबल जावपाक शकता. आतां कांय लोक सांग्यावेले जावन सुद्दां, सांग्यार रिप्रेझेंटेटीव जावन सुद्दां ते दुसऱ्या मतदारसंघाची नांवां घेता. म्हाका खबर ना कित्याक म्हणून, पूण आयज सकाळीं आमी पळयलें एक बायट. आतां म्हजी मागणी आहा सबंद आमी सांगें वासियां बरोबर रावन आनी सांगेकार म्हणून हो थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो हेडक्वॉर्टर हो सांग्यान जावचो आनी सांगेकारांक सरकारान फेलिसिटेट करचें, एक सांगेकाराचो आदर करचो की सांगेकारांनी जायते सॅक्रिफायस सरकाराच्या मोठ्या मोठ्या प्रोजेक्टा खातीर केल्ले आहा. तो म्हणजे एक dam, Salaulim irrigation project is the biggest sacrifice of people of थिंगाचे जे लोक आहा त्या लोकांनी जायतो सॅक्रिफायस केल्लो आहा. सो ते सॅक्रिफायस मनान धरून सरकारान आमकां तिसऱ्या डिस्ट्रिक्टाचें हेडक्वॉर्टर सांग्यार दिवचें. आनी हांव म्हाका विश्वास आहा की गोंयचो मुखेलमंत्री हाजेर विचार करतलो आनी सांगेकारांक एक तिसरो जिल्ल्याचें हेडक्वॉर्टर हें सांग्यार करतलो. देव बरें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.